सो फाल्यां अयोध्येक कार्यक्रम जाता राम ललाचो मुर्ती प्रतिश्ठापनेचो. तुमी डिसिजन्स घेतला की ना त्या निमतान ती सांग. आमी पळया, हें डिसिजन घेतलें की म्हणजे सकाळी 8च्यान सांजचे 4 पर्यंत आमचे सगळे कसिनो बंद आसतले आनी इवन आमच्या हॉटेलांत बी जे कसिनो आसा तो बंद आसतलो. आनी आमी हें डिसिजन घेतलें की आमच्या हॉटेलांत इवन नॉन वेज आनी सोरो बी आमी सर्व करचे ना between 8 a.m. to 4 p.m. So lunch आनी डिनर, ब्रेकफास्ट आनी लंचाक कितें नॉन वेज आसचें ना, प्युअर वेज आसतलें. ओके, हे तूं हॉटेल्स तुमचे, फक्त तुमचे सगळे आनी कसिनो सगळे बंद आसतले म्हणटा? कसिनो सगळे आमी, म्हणजे आमी चड ते सगळे ऑपरेटर ओनर्सा कडेन उलयल्या, डेल्टीनान, big daddy group, pride one group आनी सगळ्यां कडेन हांवें उलयलां, मॅरियट. सो तांणी सगळ्यांनी तांचे हें Confirm केलें. कन्फर्म केलें की ते बंद दवरतले म्हणून. अशें काय हें ना, हें आमचे स्वताचे हाज्यान इच्छेन आमी केलें. कोणाचे आमचे आमकां कोणी अशें कर म्हणून सांगूं ना. हें आमची स्वताची इच्छान केलें आमी. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.